मदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव, सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. आकाशवाणी पणजी. नमस्कार. दर एकट्याक मोग आपल्या गांवचो. दर एक गांवकार मिरयता आपलें गांवकारपण. दर एकटो घट धरून आसा गांवाकडचें आपलें नातें. गांव आनी हांव हे वळेरेंत आमी वळख करून दिता दर एका गांवची गांवकारांकडल्यान. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव. आयज वळख करून घेवया साळगांवची. वळख करून दितात रमेश साजू घाडी. नमस्कार. हांव लेखक कवी रमेश साजू घाडी. आयज हांव तुमकां म्हज्या साळगांवाची वळख करून दितां. म्हजो गांव आनी हांव. साळ म्हणल्यार भाताचें कणस. शेकड्यांनी वर्सां पयलीं आमच्या गांवांत जिरेसाळ, भांगरसाळ जातीच्या भाताची लागवड जाताली. आनीक आमच्या गांवांत सुपीक जमनीत भातूय बरें पिकतालें. आनी हाकाच लागून त्या वेळा वयल्या जाणट्यांनी आमच्या गांवांक भाताचो गांव म्हणजे साळगांव अशें नांव दिलें. ह्या गजालीक आतां शेकड्यांनी वर्सां जालीं, पूण आजून लेगीत उत्तर गोंयांत सगळ्या परस चड भात पिकोवपी गांव म्हणल्यार साळगांव. 1200 वर्सां पयलीं जेन्ना गौड सारस्वत ब्राह्मण बंगालच्यान साळगांवांत येवन स्थायीक जाले, तेन्ना साळगांवांत म्हार समुदायाची वस्ती आशिल्ली अशें जाणटे म्हणटात. त्या वेळार मळे भाटाच्या आखें झरीच्या वाठारांत ग्रामदैवत वेताळाचें थळ आशिल्लें. जेन्ना गौड सारस्वतांची जमात साळगांवांत आयली तेन्ना ताणें आपली पयली वसवणूक सरमणे झरीच्या वाठारांत केली अशी म्हणटात. सरमणे झरी लागीं स्थायीक जातकच ताणें देवीचें देवूळ बांदलें आनी तिका नांव शर्वाणी देवी अशें दिलें. शर्वाणी हें नांव समृद्धी तशेंच श्रावण म्हयन्या कडेन संबंदीत आसूंक शकता. 1510 वर्सा पुर्तुगीज गोंयांत आयले. 1543 वर्सा पुर्तुगेजांनी बार्देस आपल्या ताब्यांत घेतलें. पयलीं थोडो तेंप तरी तांणी बरी राजवट चलयली, पूण मागीर ल्हवू जबरदस्तीन हिंदूंची धर्मांतरां करपाक लागले. 1566 वर्सा तर तांच्यांनी पुराय बार्देसाचें क्रिस्तीकरण करपाचो हुकूम काडलो आनी जो कोण क्रिस्तांव धर्म आपणायतलो ताणेंच बार्देसांत रावपाचें ना तर बार्देस सोडून वचपाचें. जी हिंदू कुटुंबां आपलो धर्म बदलपाक तयार नाशिल्लीं तांकां आपलें घरदार सोडून पयस पयस वचचें पडलें. खाली जाल्ल्या सुपीक साळगांवांत दुसऱ्या गांवांनी धर्म बदलिल्ले क्रिस्तांव कुटुंबां हांगासर येवन स्थायीक जालीं. ही कुटुंबां सगळींच वांगडा येवंक दात. त्या कुटुंबाचो एक एक पंगड साळगांवांत येवन रावपाक लागलो. पोरन्या पोर्तुगीज कम्युनिदादीच्या कागदपत्रांनी साळगांवांत येवन स्थायीक जाल्ल्या अशा सगळ्या वांगडाची म्हायती आजून वाचूंक मेळटा. पयलो वांगड, दुसरो वांगड, तिसरो वांगड अशे साळगांवांत 8 वांगड येवन स्थायीक जाले. ह्या वांगडांत आयिल्ले नवे क्रिस्तांव साळगांवाचे नवे गांवकार जाले. बाटाबाटीच्या वेळार खाली जाल्लो गांव परत ल्हवू भरपाक लागलो. पुर्तुगीज येवच्या पयलीं गांवांत ग्राम संस्था आशिल्ली, तिचें नामकरण कम्युनिदाद अशें जालें. गांवांत नवे गांवकार तयार जाले आनी पयलींचे गांवकार आपले व्हरूंक मेळटा तें सामान, आपल्या देवाच्यो मुर्त्यो घेवन पयशिल्ल्या गांवांत गेले, ज्या जाग्यार तांकां आपलो धर्म, आपली संस्कृताय नश्ट जायत म्हणून भंय नाशिल्लो. थोड्यो साळगांवच्यो फामिली कुडाळ म्हालांतल्या ओरस आजगांव ह्या गांवांत पावल्यो. थंय ताणें ग्रामदेवता श्री वेताळ आनी शर्वाणीच्यो ल्हानश्यो देवळ्यो बांदल्यो आनी थंयच आपलो राबितो केलो. आपलो गांव सोडून गेल्ले वेगवेगळ्या गांवांनी रावपी साळगांवकार देवाच्या वर्सुकी उत्सवाक वर्सांतल्यान 2 फावटी तरी 60-70 किलोमिटराची वाट चलत ओरस आजगांव गांवांत वताले. भुरग्या बाळांक घेवन इतक्या पयस वचप म्हणल्यार तांकां बरेंच कुस्तार जातालें. जेन्ना 18व्या शेकड्यांत पुर्तुगेजांनी नवी काबजिदाद म्हणजे पेडणे, दिवचल, फोंडें, सत्तरी, सांगे तालुके गोंयांत सामील करून घेतले तेन्ना पयलीं भशेन बळजबरीन जावपी धर्मांतरां आनी धार्मीक अत्याचार कांय प्रमाणांत बंद जाले. 214 वर्सां उपरांत नीज साळगांवकारांनी आपल्या सिंधुदुर्गाच्या कुडाळ ओरस गांवांतल्यान आपल्या ग्रामदेवाक परत आपल्या मूळ गांवांत साळगांवांत हाडपाचो निर्णय घेतलो. पूण नवे गांवकार जाल्ल्या कॅथलीक गांवकाऱ्यांनी तांकां साळगांवांत रावूंक थारो दिलो ना.
शेवटाक निराश जाल्ले पोरणे गांवकार आपल्या दोनूय ग्रामदेवतांच्यो मुर्त्यो घेवन दिवचले तालुक्यान अडवलपाल गांवांत पावले. थंयच श्री वेताळाची श्री शर्वाणीची 2 नवीं देवळां बांदलीं. त्या नव्या वाठाराक साळगांवकार वाडो म्हणून ताणें नांव दिलें. 18व्या शेंकड्यान हळू हिंदू फामिली परत साळगांवांत येवपाक लागल्यो. 100-125 वर्सां पयलीं साळगांवांत खूब कमी हिंदू फामिली आशिल्ल्यो. तांकां गांवांत एकूय देवूळ ना हाची खूब खंत जाताली. सुमार 80 वर्सां पयलींची ही गजाल. 4 शेंकड्या पयलीं ज्या थळार श्री शर्वाणी देवीचें मूळ देवूळ आशिल्लें थंय एक मातयेची रोयण दिसान दीस वाडत रावली. त्याच वाड्या वयल्या धार्मीक स्वभावाच्या शर्वाणी देवीचो भक्त आशिल्ल्या नवसो पेटकार ह्या मनशाच्या नदरेक ही रोयण पडली. ताका दृश्टांत जालो की ग्रामदेवी शर्वाणी परत आपल्या मूळ थळाचेर येवंक सोदता. ताच्या मनात दीस रात हीच चिंतना येवपाक लागली आनी ताका न्हीद लेगीत पडना जाली. ताणें श्री शर्वाणी देवीच्या अडवलपाल हांगाच्या देवळांत वचून प्रसाद घेतलो. तिचो शब्द जातकच ताणें रोयण वाडटाली त्याच थळार एक चुट्टाची खोप बांदली आनी कालांतरान थंय शर्वाणीचें देवूळ जालें. 1566 साळगांवांत एकूय हिंदू जावं हिंदूचें देवूळ जावं घुमटी थंय कांयच उरूंक नाशिल्ली. आदलीं सगळीं देवळां मोडून जेजुईत पाद्रींनी त्या जाग्याचेर कपेलां बांदिल्लीं, खुरीस बांदिल्ले. पूण कित्याक कोण जाणा. 1865 मेरेन साळगांवांत ते इंग्रज बांदूंक शकूंक ना. साळगांवचे क्रिस्तांव नागव्याच्या चर्चीत वताले. साळगांवची इंग्रज चर्च ऑफ माय दी देव्ज हाची बुन्याद 7 फेब्रुवारी 1867 दिसा घातली आनी 26 नोव्हेंबर 1873 दिसा तिचें उक्तावण जालें. साळगांवकार आपली गांवची स्वतंत्र इंग्रज पळोवन खूब खोशी जाले. तिसवाडी तालुक्यांतलो धावजी हो ल्हानसो गांव. ह्या गांवांत 17व्या शेंकड्यान प्लेग आयिल्लो आनी त्या प्लेगाच्या जीव घेण्या दुयेंसान गांवचे चडशे लोक भायर पडिल्ले आनी उरिल्ले लोक गांव सोडून गेल्ले. ते गांवचे रिकामी पडिल्ले इगर्जेत माय दी देव सायबिणीची मुर्ती आर्च बिशप आनी सरकाराचे परवानगेन इगर्जेत हाडून आल्तारा स्थापीत केली. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव आयज आमी वळख करून घेता साळगांवची. वळख करून दितात रमेश साजूघाडी. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. साळगांव गांवचो एक खाशेलो गूण म्हटल्यार सोंपेपणान बदल स्विकारप. कृशी संस्कृती आशिल्ल्या ह्या गांवांत हिंदू आनी क्रिस्तांव सदांच मोगान रावल्यात. 26 वर्सां पयलीं जेन्ना पुराय गोंयांत इंग्लीश शिकपाची सुविधा नाशिल्ली तेन्ना साळगांव आनी हडफडे गांवांत इंग्लीश स्कुलां सुरू जाल्लीं. त्या वेळार ब्रिटीश कॉलनी आशिल्ल्या आफ्रिकेंतल्या नायरोबी, युगांडा, केनिया ह्या देशांनी इंग्लीश शिकिल्ल्या स्टाफाची खूब गरज आशिल्ली आनी पगारूय बरो मेळटालो. त्या शाळांनी इंग्लीश स्कुलांनी शिकिल्ल्या साळगांवच्या जायत्या तरणाट्यांक आफ्रिकेंत काम करपाची बरी संद मेळ्ळी. साळगांवांतले खुबशे तरणाटे आफ्रिका, कॅनडा, इंग्लंड, गल्फाक वचपाक लागले. ह्या आफ्रिकेंत गेल्ल्या साळगांवकारांनी गांवांत व्हडली पालाशी कशीं घरां बांदलीं. गोवा मुक्ती उपरांत गांवांत हिंदूची लोकसंख्या खूब वाडली. कृशी संस्कृतायेन हिंदू क्रिस्तांव दोनाय धर्माच्या मनशांचो एकवट आनी एकचार दवरलो म्हणल्यार अतिताय जावची ना. दोनूय धर्माच्या शेतकाऱ्यांनी वांगडा जोतां मारलीं, शेतां ओंपलीं, पोरसां लायलीं, नडणी काडून पडसावणी करून जातकच जेन्ना आल्मेत घेवन पाद्री शेतान बेसांव घालूंक आयलो तेन्ना क्रिस्तांव वांगडा हिंदू शेतकारूय भक्तिभावान तेच्या वांगडा उबो रावलो. भाताक कणस येतकूच विनायक चतुर्थीक पयले नवे कणस गणपतीक अर्पण करतना क्रिस्तांव शेतकाऱ्यान लेगीत ताचे श्रद्धेक पाळो दिलो. शेत लुवोवन भात घरा हाडटना जेन्ना हिंदू शेतकाऱ्यान राखणदाराक रोंड घालें तेन्ना क्रिस्तांव शेतकाऱ्यानूय आपले दोनूय हात जोडले. चवथीक हिंदू करणान घालून क्रिस्तांव शेजाऱ्याक गोडशें सामारें घेवन आयलो. क्रिस्तांव शेजारी नातालांचें दोदोल, दोश, बिबीक घेवन फांतोडेर हिंदू शेजाऱ्यागेर पावलो. 7 आनाच्या कपेलान दनपारचे मीस सोंपतकच मुड्ड्यावाड्यांतलीं हिंदू बायलां सायबिणीक फुलां आनी मेणवाती घेवन गेलीं. चवथीक क्रिस्तांव वाड्या वयल्या सगळ्या घरांनी 4 गणपतीक पांयां पडपाक चुकय नासतना विजिटाक वचून आयले. एकमेकाच्या धर्मांक दायज परंपरेक मान दिवप, एकामेकाच्या सणां परबांनी वांटेकार जावप ही गांवची एक नवी संस्कृती तयार जाली. सगळे प्रेमान एकचारान रावपाक लागले. म्हजो बापूय बस ड्रायव्हर आशिल्लो पूण स्वताक एक निजाचो शेतकार समजतालो. शेतान ओपणी, लावणी, लुवणी करपाच्या वेळार 7-8 दीस तरी तो सुटी घेवन सगळीं कामां करून काडटालो. गांवांत
चडशा सगळ्याच कडेन गोरवां शेतां आशिल्लीं. बापायच्या पगारान संवसाराचो गाडो ओडपाक कुस्तार जाता अशें दिसतकच आईन गायो म्हशी हाडल्यो आनी आमचो दुदाचो जोड वेवसाय सुरू जालो. भुरगेपणांत गोरवांक दोंगरार व्हरप, शेतांतल्यान चारो हाडप, फांतोडेर वचून दूद काडप, शेतान बैलांच्यो धिरयो लावप, व्हाळार वचून मसरांक धुवप अश्यो गजाली सदांच्योच जाल्यो. गोरवांचें शेताचें काम करतना दोंगरा रानां माड्डयतना म्हाका सदांच उमेद येताली. म्हाका तें कश्टाचें काम अशें केन्नाच दिसूंक ना. 1990 वर्सा म्हजो बापूय नोकरेंतल्यान रिटायर्ड जालो. फक्त शेतां गोरवांच्या कुस्तार व्हडले फामिलीचो कॅर घेवप आयक कठीण जावपाक लागलें. त्या वेळार गल्फाक वचप ना तर क्रूज शिपाचेर वचप हो एकूच म्हज्या फुडल्यान पर्याय आशिल्लो. 1990 वर्सा हांव गल्फाक गेलो. पयली गजाल गल्फाक गेल्या उपरांत म्हाका कळ्ळी ती म्हणल्यार म्हाका म्हज्या मुळा पासून पयस रावप सोंपें वचचें ना. हाच्या पयलीं म्हाका म्हाज्या ल्हान गांवाचो, गांवांतल्या शेताचो, रानां गोरवांचो, आमच्या लोकांचो, आमची संस्कृताय परंपरेचो कितलो मोग आसा हें म्हाका केन्नाच कळूंक नाशिल्लें. हांव होमसीक जालो, नॉस्टाल्जीक जालो. म्हजो 5वो शार सोबीत गांव सोडून हांव कित्याक ह्या सुक्या सड्याचेर आयलां हो प्रश्न स्वताक विचारीत रावलो. खूब फावटी म्हाका गल्फांतली नोकरी सोडून घरा परत येयशें दिसलें. कित्यातच मन लागना जालें. शेणिल्ल्या भशेन म्हजी अवस्था जाली. तेन्नाच म्हाका गल्फाच्या वाळवंटान कविता भेटली. मायभूंय पासून पयस रावपाची म्हजी वेदना विसरपा खातीर हांव बरयत रावलों. 1990 वर्सा हांव गल्फाक गेल्लों. त्याच वेळार गोंयांतलें पर्यटन फुलपाक लागिल्लें. दर्या देगे वयल्या गांवांनी ल्हान मोठी हॉटेल्स रेस्टॉरंट येत रावलीं. फुडल्या 15 वर्सां भितर शेकड्यांनी हॉटेलां उबी जालीं. सगळी कडेन व्हड प्रमाणान बांदकामां सुरू जालीं. जमनीचे दर मळबाक तेंकले. दर्या देगे वयल्या गांवांतले जमनीक तर खूब डिमांड आयलो. थोड्याच तेंपान गांवांतल्यो चडश्यो जमिनी विकून सोंपल्यो. जेन्ना बांदकामांक जमीन मेळना जाली तेन्ना जमनीचे डीलर थळाव्या लोकांक शेतकी जमीन, फळबागांची जमीन रुपांतरीत करपाची प्रलोभनां दाखोवपाक लागले. गल्फांत 16 वर्सां रावल्या उपरांत हांव परत म्हज्या गांवांत परतलो. म्हजो गांव खूब बदलून गेल्लो. लोक दोंगर कातरूंक लागिल्ले, शेतान माती भरपाक लागिल्ले. हांवें सेव सालिगांव म्हूण गांवांतल्या तरणाट्याचो एक पंगड केलो. ज्या जाग्यार दोंगर कातरप चालू आसा, शेतान माती भरप चालू आसा थंय वचून आमी आक्षेप घेवपाक लागले. ताचेर रितसर कारवाय जावची म्हूण आग्रो धरपाक लागले. शेतान बेकायदेशीर बांदकामां करपाक लागिल्ले तांकां आमी आडोवपाक लागले. 20 वर्सां पयलीं कळंगूट, बागा, सिकेरी अशा दर्या देगे वयल्या वाठारांत हॉटेलांची गर्दी जाली. लोकांची संपत्तीक स्थिती बरी जाली खरी, पूण व्हडलो प्रश्न कोयराचो आशिल्लो. हॉटेलकारांनी साळगांव दोंगरा वयल्या रिकाम्या फातराच्या खाणींनी कोयर उडोवपाक सुरवात केली. कांय वर्सां उपरांत सालिगांवचो दोंगर कोयर उडोवपाचें एक केंद्र जालें. कचऱ्याचो लोकांक वास येवपाक लागलो. साळगांवच्यो बांयो, झरी सगळ्यो दुशीत जाल्यो. 12 वर्सां आदीं हाचेर उपाय काडपाक साळगांवांत कचरो वेवस्थापनाचो आधुनीक असो युरोपीय तंत्रगिन्यानाचेर आदारीत प्लांट बांदलो. कांय वर्सां आदीं शेतां करप खर्चीक जावंक लागिल्लें, पूण आतां मॅकनायज फार्मींग जाल्ल्याक शेतीचें काम करप लोकप्रिय जावपाक लागलां. यांत्रीक शेती हो खरेंच शेतकाऱ्यांक एक आशिर्वाद. फाटलीं 5-6 वर्सां परत एक फावट साळगांवांत शेतांची उदरगत जाल्या, पूण जमनीचें रुपांतर करून शॉपां वा कुडी बांदपाची पिशेपणाय कांय लोभी शेतकार करपाक लागल्यात. पूण तरी आसतना पर्रागिरी, सांगोळडा सारकिल्या शेजारच्या गांवां कडेन तुळा करत जाल्यार अजून तरी साळगांवान आपली परंपरा, संस्कृताय आनी शेतकी वेवसाय बरो तिगून दवरलेलो आसा. बाबा आमची पिळगी आसा तो मेरेन आमी आमच्या पुर्वजांची कृशी परंपरा राखून दवरतले, पूण फुडले पिळगेची खात्री ना रे पुता. जाणट्या कडच्यान असो निराशेचो सूर खूब फावट आयकूंक येता. म्हाकाय मनान तोच हुस्को आसा. आमचो साळगांव 5वो शार आनी सोबीत उरचो म्हूण आमी फुडले पिळगेक प्रेरणा दिवंक शकतात आनी देवा कडेन प्रार्थना करूंक शकतात. बाकी सगळें फुडले पिळगेचेरच आसा. देवान तांकां बरी बुद्ध दिवची. अशा म्हज्या सुंदर गांवांत तुमी मुजरत येयात. साळगांव हो गांव बार्देशांत म्हापशां सकून कळंगूट वतना 5 किलोमिटर अंतराचेर आसा. आनी जर तुमी पणजे सकून कळंगूट वतात जाल्यार थंयच्यान तो 10 किलोमिटर अंतराचेर आसा. तुमी मुद्दम वेळ काडून म्हज्या गांवांक भेट दियात. देव बरें करूं. नमस्कार. गांव आनी हांव, हांव आनी गांव, गांव आनी हांव. गांव आनी हांव. आयज आमी साळगांवची वळख करून घेतली. वळख करून दिताले
रमेश साजू घाडी. संकल्पना उषा योगराज नायक. निर्मिती पालो डॉक्टर साईश देशपांडे. कार्यक्रम अधिकारी दामोदर आठलेकर आणि संजय पुनाळेकर. गांव आणि हांव ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती. गावामदी खास नाव गांव रे म्हजो गांव. सोबीत सुंदर अप्रुपांचो गांव रे म्हजो गांव.